नमस्कार. चिकालीम वास्को ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा हांगाचे जे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा ते कशें चल्लां, हातूंत कितें फेसिलिटीज आसा कितें ना, लोकांक कशें आनी कितें फेस करपाक पडटा हें जाणून घेवपाचो हो एक प्रयत्न आशिल्लो. हातूंतल्यान एंटायर हॉस्पिटल आमी पळयलें. थंय हांवें कांय वॉर्डा कडेन आनी कांय जाग्यार पळयलें की खूब एक वायट प्रकारचो वास येता, म्हणजे बुरसो वास येता. ताजो म्हाका दिसता खंय तरी एक उपाय जावपाक जाय. आमी जेन्ना हॉस्पिटलान एंट्री मारता तेन्ना हॉस्पिटलान एंट्रीचो जो रोड आसा, तो रोड जर तुमी पळयलें जाल्यार पेशंटाक खंयच्या पद्दतीन हांगा एम्बुलन्सान सुद्दां जर हाडलो जाल्यार त्या पेशंटाची परिस्थिती कितें जातली ही मुद्दम ताका दाखय. सो हो रोड जो आसा त्या रोडाची म्हाका दिसता परिस्थिती खूब वायट आसा. हॉस्पिटलान जेन्ना हांव स्टाफ डॉक्टर्स हांच्या कडेन उलयलो तातूंतल्यान म्हाका एक गोश्ट लक्षांत आयली की हांगा परमनंट जे म्हणजे 24 तास एक्सरे ना, 24 तास तुजे रेडिओलॉजी डिपार्टमेंट काम करना. जे रेजिस्ट्रेशन आसा ते 2 सांजचे 3-3:30 म्हणल्यार जाता, पूण म्हाका दिसता तें रेजिस्ट्रेशनूय एक्सटेंड करपाची गरज आसा. त्या भायर हांगा एनस्थेसियन जी आसा ती फक्त दिसाची अवेलेबल आसता. ऑर्थोपॅडीक सर्जन जो आसा तो दिसाचो अवेलेबल आसता आनी ह्याच खातीर हांगचे जे पेशंट आसा ह्या सगळ्या पेशंटांक खूब सफर करचें पडटा. कित्याक सांजचें जर कोणाकय कितें जालें जाल्यार त्या पेशंटाक एक तर मडगांव ना जाल्यार पणजे शिफ्ट केल्या शिवाय कांयच उपाय हो ना. ही जाली पयली गजाल. दुसरी गजाल म्हाका दिसता ज्या भशेन पेशंट हांव ओपीडीक आयिल्लो आतां ऑलमोस्ट एक जावपाक आयलें, ओपीडी फूल आसा. हे लोक सकाळी आयिल्ले. हे लोक म्हणजे जोर आयलो ब्लड टेस्ट करपाक जाय तो पेशंटूय सकाळी आयिल्लो, तोय दनपारां 1 म्हणल्यार सुद्दां हांगा उरता. आज एक पेशंट असो पळयलो जाचो पांय मोडिल्लो आसा, ताच्या पांयाचें जीएमसीन ऑपरेशन जालें. जीएमसीन बेड ना म्हणून ताका धाडला हांगा. हांगा धाडला जाल्यार हांगा बेड ना म्हणून ताका कमीच कमी एंट्रीकच मेन जे एंट्री आसा थंय तो पेशंट गेल्ली 1 वरां जावन थंयच आसा. ताज्या खातीर बेड आतां खंयच्यान हाडटले, खंय तयार करतले म्हाका खबर ना. सो हातूंतल्यान एक गजाल जेन्ना हांव लोकां कडेन उलयलो की आम आदमी पार्टीची जी 10 लाखाची स्कीम आसा ती जर हांगा जर इम्प्लिमेंट केली जाल्यार ताजो फायदो जातलो का? प्रत्येकाचें आन्सर आशिल्लें हय. ते म्हणटात की जर आमकां आमचो ट्रिटमेंट फाल्यां प्रायवेटान वचून घेवपाक मेळ्ळो जाल्यार हांगा वास्कोन खुबशीं प्रायवेट हॉस्पिटल्स आसा. ती जर एम्पॅनल जाली, ती जर गव्हर्मेंटा बरोबर लिंक जाली आनी तातूंत जर वचून हांकां जर हो ट्रिटमेंट घेवपाक मेळ्ळो जाल्यार तांकां ताजो खूब फायदो जातलो. अशें प्रत्येक मनशाची थॉट आशिल्लो. प्रत्येकान म्हाका तेंच सांगलें की आमी जर हें जर गव्हर्मेंटान आमकां दिलें 10 लाखाची स्कीम जाल्यार आमकां ताजो खूब फायदो जातलो. हांगा येवन पेशंटाक वटवटे काडपाक पडपाना, त्रास काडपाक पडपाना. हो विचार प्रत्येकाचो आशिल्लो. जे लोक हो व्हिडियो पळयतले म्हाका दिसता ताणें जर चिंतलें जाल्यार तेयी म्हणटले की हय, ही जर स्कीम आमकां लागू केली जाल्यार आमकां खुबशे त्रास जे आमचे आसा, आमी जेन्ना सीक पडटा तेन्ना जे जातात ते आमचे कमी जातले. शेवटाक इतलेंच की रातचें ट्रिटमेंट मेळना. रातचो ऑर्थोपेडीक जावं एखादी बायल जी प्रेग्नंट आसा ताची डिलिव्हरी आसा तांकांय ट्रिटमेंट मेळना. हे सगळे ट्रिटमेंट जर मेळटले जाल्यार गोवा सरकारा कडेन एकूच उपाय आसा की तो म्हणजे ही 10 लाखाची स्कीम तांच्यांनी इम्प्लिमेंट करची आनी जितलीं प्रायवेट हॉस्पिटलां आसा ती पब्लीक लोकांक ओपन करची फॉर टेकींग ट्रिटमेंट. आनी त्या एक पद्दतीन म्हाका दिसता गोंयची जी हेल्थ सिस्टम आहा वी कॅन मेक इट द बेस्ट प्रोवायडेड this government has the intention to do it. आणि CM सावंताक जर हें इंटेंशन आसा, आमचे हेल्थ मिनिस्टराक जर हें इंटेंशन आसा जाल्यार ते करतले. ना जाल्यार तांच्यांनी जें इतलें तेंप केलां तेंच चालू उरतलें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.